भवनोनी बडिनो नमस्कार. सर्व कर्मेलित याजकांच्या नावे हांव फादर स्टीवन पिरेरा तुमकां या बायबल क्लासीक मोगान स्वागत म्हणटा. हांव चिंता तुमी आयच्या क्लासीक तयार जावन आयल्यात म्हण. आयचो अध्याय आमी शिकच्या पयलें जे कितें आमी आदल्या क्लासींत शिकल्या ताचो थोडो उडास मतीक हाडया. उत्पत्ती पुस्तकाच्या 40 आनी 3 हो अध्याय आमी शिकल्या. थंयसर इस्रायलांत दुकोळ आनिकी मुखारून गेल्ल्या वेळार एकपोटीची वरवीं हाडिल्ली मूग धरल्या वेळार जाकोब ताच्या पुतांक इजिप्ताक वरवीं हाडच्याक धाडटा. वरवीं हाडूंक वेताना बेंजमीक आपणा सांगता धाडच्याक जुदा दबाव घालता आपल्या बापाय जाकोबाचेर. कितें म्हळ्यार जुजेन ताच्या धाकट्या भावाक बेंजमीक हाडिचे म्हणून येदळूच आदेश दिल्लो. बापायक धाडूंक मोन ना जाल्यारय दुसरो उपाय नासतना तो जुजे सांगता धाडटा. आनी जुजे म्हणटा बेंजमीक तूं धाडनाय जाल्यार आमकां खाण मेळचें ना. हांव बेंजमीच्या जिवाक जबाबदारी रावतां, जामीन रावतां, धाड म्हूण. आखरेक बेंजमी घेवन सांगताच त्या देशांतले मोलादीक 6 वस्तू घेवन जाकोबाचे पूत इजिप्ताक वेतात. आदले फावटी इजिप्ताक गेल्ल्या वेळार थंयसर खाणा वरवेच्या सांगता तांणी त्या खाणा खातीर दिजे जाल्लो पयसो पाटी जुजेन तांच्या चिलान घाल्लो. आतां जाकोब म्हणटा कांय तरी चूक घडली आसतली, त्या देखून ते पयशे तशेंच आतां नव्यान दाने घेवच्याक पयशे अशें दोडो पयसो घेवन पाटी वसा म्हणून जाकोब तांकां सांगता. बेंजमी दोडो दुडू तशेंच त्या गांवचे मोलादीक 6 वस्तू घेवन जाकोबाचे पूत जुदाच्या मुखेलपणाखाल इजिप्ताक येतात. इजिप्तांत दुसरे फावटी जुजे आपणाच्या भावांक भेटता आसतना कितें घडटा तें आमी पळयलें. उपरांत जुजे आपणाच्या भावा सांगता जेवता. थंयसर 3 मेजां मांडलेलीं आमी आयकलें. जुजेक 1 मेज, जुजेच्या भावांक 1 मेज आनी थंयसर आसल्या इजिप्तकारांक. आनी आमी समजून घेतलें की इजिप्तगाळ आनी इस्रायलगाळ सांगता बरसनातले, सांगता जेविनातले. ताका कारण कितें म्हूण आमी आदल्या क्लासींत समजून घेतलां. हें आदल्या क्लासीचें रिकॅप. तर आतां आयचो अध्याय तो जावन आसा 40 आनी 4 वाचून तांतल्यो संगती समजूंक आमी प्रयत्न करया. जेनेसीस चॅप्टर 44. आता सुरवेच्या 13 वळींनी जुजे ताच्या कुटुंबाक इजिप्ताक हाडूंक मात्र न्हय ताच्या कुटुंबा सांगता राजी संधान करूंक प्लॅन करता. जोसेफ प्लॅन्स टू ब्रिंग हिज फॅमिली टू इजिप्ट and to reconcile. 2 फावटी ताचे भाव ताका भेटल्यात. जुजेन ताची वळख तांकां सांगूंक ना. आतां जुजे चिंता की आनी आमी अशेंच मुखारून गेल्यार जायना, त्या देखून म्हजी वळख हांवें म्हज्या भावांक दिवचें म्हूण. त्या देखून ह्या एका अवस्वरांत तो तांकां इजिप्ताक हाडूंक तशेंच तांचे संगी राजी जावंक तो प्लॅन करता.
कसले प्लॅन म्हणून आम्ही हांगसर वाचून पळोवया. सुरवेच्या या 13 वळींनी जुजेच्या या एका योजना विशयंत प्लॅना विशयंत आमकां वाचूंक मेळटा. जुजेन आपल्या कारभाऱ्याक सांगले, त्या मनशांच्या चिलांनी तांकां व्हरूंक तांकता तितली दानी बोर आनी हरयेकल्याचो दुडू तांच्या चिलांत वयर घाल. म्हजो रुपयाचो गोबलो निमाण्या भावाच्या चिलांत ताणें दाणी मोलाक घेवंक दिल्ल्या दुडवाचो घाल. कारभाऱ्यान जुजेन सांगले प्रमाणे केलें. सकाळीं उजवाडतच त्या मनशांक तांच्या गाडवाचोवें धाडलें. शेरातावन थोडीच वाट ते सुम करले आनी जुजेन आपल्या कारभाऱ्याक सांगलें, आतांच त्या मनशांची पाट धरून वच आनी ते मेळटच तांचे लागीं विचार, बऱ्याक वायट कित्याक तुमी पाटीन दिलें? म्हज्या धन्याचो रुपयाचो गोबलो तुमी कित्याक सोरलो? त्या गोबल्यांतलें तो पियेता आनी ज्योतिश्या खातीर तो वापरता. देखून व्हड एक अपराध तुमी केला. कारभाऱ्यान तांची पाट धरतच ही उतरां ताणें तांकां सांगली. तांणी ताका जाप दिली, सायबा, असलीं उतरां कित्याक उलयताय? तुजे सेवक केदींच अशें करचें न्हय. पळय, आमच्या चिलांनी आमकां मेळिल्लो दुडू कानान देशांतावन पाटी हाडून आयले हांव. तर तुज्या धन्याच्या घरांतलें भांगार वा रुपें आमी कित्याक सोरूंक जाय? तुज्या सेवका पैकी कोणाय एकल्या कडेन तो गोबलो मेळत तर ताका मरणाची शिक्षा फावो आनी आमी तुजे गुलाम जातले. तो म्हणूंक लागलो, बरें, तुमी सांगले प्रमाणे जावं. कोणा लागीं तो गोबलो आसा तो म्हजो गुलाम जातलो, पूण तुमी हेर सकट निरापराध. उपरांत हरयेकल्यान आपलें चील वेगळी वेगळी सकला दवरलें आनी तें उक्तें केलें. मलगडे तावन निमाण्या पर्यंत ताणें तांची सोदना केली आनी गोबलो बेचमीच्या चिलांत ताका मेळ्ळो. हें पळोवन तांणी आपलीं वस्त्रां पिंजलीं. उपरांत हरयेकल्यान आपल्या गाडवाचेर आपलें चील घालें आनी शेराक ते पाटी आयले. भोवन न्ही भणिनो, दुसरे फावटी दानी मोलाक घेवचे खातीर जाकोबाचे पूत खंयसर आयल्यात? इजिप्ताक आयल्यात. आतां थंयसर तांकां जुजे सांगाता वाडला. ते घट्ट जेवतात, पियेतात आनी गम्मत करतात. आतां तांणी पाटी वेसो वेळ आयलो. ह्या संदर्भार जुजे आपल्या कारभाऱ्याक म्हणटा, त्या मनशाच्या चिलांनी तांकां व्हरूंक तांकता तितली दानी बोर आनी हरयेकल्याचो दुडू तांच्या चिला वयर घाल. पळया, दुसरे पोटीन जाल्यार जुजे त्या वरवेचो आयवस वा मोल घेवंक तो तयार ना. ते पयशे पाटी तांच्याच चिलांत घाल. म्हजो रुपयाचो गोबलो निमाण्या भावाच्या चिलांत ताणें दानी मोलाक घेवंक दिल्ल्या दुडवाचोवें घाल. आतां कित्याक जुजे आपणाचो गोबलो ताच्या भावा बेजमीच्या चिलांत घालूंक सांगता? भोवन न्ही भणिनो, आमी मुखार वयच्या पयलें जाकोबाच्या भुरग्यां विशयंत इल्लो आमचो उडास पाटी हाडचो बरो. जायते क्लासी आदीं आमी जाकोबाच्या भुरग्यां विशयंत शिकिल्ल्या.
कोण ते ताचे पूत गे म्हूण तुमकां उडास विसरला कोण ना त्या देखून एक पोटी मोठ्यान तांच्या भुरग्यांची वळख हांव सांगता कित्याक म्हळ्यार तेन्ना हांगासर कितें घडटा तें आमकां समजूंक सुलभ जाता. उत्पत्ती पुस्तक अध्याय 30:5 वळी 20:3 तावन 20:6 पर्यंत. जेनेसीस chapter 35 verses 23 to 26. जाकोबाक 12 जण पूत असले. लेयाक जल्मल्ले पूत हे रुबेन हो मलगडो, सिमेयोन, लेवी, जुदा, इसाकार आणि जेबुलान. पळया ह्या तेगा भुरग्यां रुबेन मलगडो जाल्यार आतां कुटुंबाचें मुखेलपण कोणें घेतलां? जुदान घेतलां. आदल्या क्लासींत आमी तें शिकल्या. राहेलाक जल्मल्ले पूत हे जुजे आनी बेजमी. सो जुजे इजिप्ताक गेला, बेजमी जाकोबा सांगाता उरलो आनी बेजमीक इजिप्ताक धाडिचे म्हणटना जाकोब दंड दिवंक तयार नातुल्लो कित्याक ते एकाच आवयचे भुरगे येदळूच एकलो मेला म्हूण ताणें चिंतलें. त्या देखून आनी एकल्याक होगडावंक ताका नाका आसलें. त्या देखून जाकोबान म्हणलें ना हांव ताका धाडचो ना म्हूण. सो आतां तुमकां कळटा जुजे आनी बेजमी एकाच आवयचे बाबाव. पूण उरले 6 जण आनी एका बायलेचे. राहेलाची साकर नासली. त्या साकरणीचे नाव बिल्ला आणि बिल्लाक जल्मल्ले पूत हे दान आणि नफ्ताली. तशेंच लेयाची एक साकर नासली, तिचे नाव झिल्फा आणि झिल्फाक जल्मल्ले पूत हे गाद आणि आशेर. सो आता तुमकां स्पष्ट जालें म्हूण चिंता. जाकोबाचे 12 जण पूत, दोगी बायलो, एका बायले तावन 6 जाणां भुरगीं आनी एका बायले तावन 2 जाणां भुरगीं. तशेंच ह्या हर एका बायलेक एक साकर नासली आनी त्या 2 साकरणी तावन 6 जण ताका जल्मतात. अशें ओट्टू 12 जण भुरगीं. भोव न्ही भणीनो, जुजे तासो गोबळो बेजमीच्या म्हळ्यार ताच्याच भावाच्या पोत्यांत घालचे मुखांतर ताच्या भावांची एक परीक्षा करता. कसली परीक्षा? आता जर गोबळो बेजमीच्या चिलांत मेळ्ळो जाल्यार खंडीत जावन तो सुखीदार जाता. ताणें रायाचो जुजेचो गोबळो सोरला म्हणच्या एका सुखी खातीर ताका शिक्षा जाता. आता अशें तांचो धाकटो भाव कश्टांक सांपडता आसतना हे व्हडले भाव ताच्या आदाराक येतीत गी वा आपणाचो हात धरून वगेच बसतीत. ही परीक्षा जुजे करूंक जाय आसलें. समजलें गी तुमकां? पळया, जुजे धाकटो आसतना ह्या व्हडा भावांनी जुजेचेर मोसरान बरोवन ताका विकल्लो. न्ही ल्हाना आनी व्हडा मदें एका रितीचो मोसोर आनी हगे. आतां असलेंच एक सीन, एक दृश्य रिक्रिएट करन, परत्यान ताच्या भावा मुखार उबें करन. हे भाव बदलल्यात की वा आदलेच भाव गी म्हूण ताका टेस्ट करीत आसले. त्या देखून तो कितें करता? ते सीन परत्यान तो रिक्रिएट करता. बेजमीक सुखीदार जावचे बरी तो पळयता आनी अशें ताची सूख धर्न दिल्ल्या वेळार, दाखोवन दिल्ल्या वेळार हे भाव बेजमीच्या आदाराक येतात गी वा बेजमीक थंयच सोडून फाटीं तांच्या गांवाक वेतात गी म्हणून ताका टेस्ट करूंक जाय आसलें. पळया जुजे कितलो चालाकी आसा गे म्हणून. आतां हांगासर आमकां मेळचो हो विवर प्रत्येक जावन
जुजेन ताच्या भावांची परीक्षा करचो हो एक विभाग 3 वांट्यांनी आम्ही पळोवया. चॅप्टर 44 वर्सेस 1 to 13 40 आणि 4 अध्याय वळी 1 ते 13 पयलो भाग. हांगसर कितें जाता की म्हळ्यार जुजेचो कारभारी जुजेच्या भावांची परीक्षा करता. द स्टुवर्ड्स टेस्ट ऑफ ब्रदर्स लॉयल्टी अँड इंटेग्रिटी. मुखलो वांटो चॅप्टर 44 होचो अध्याय 14 to 34 40 आणि 4 अध्याय वळी 14 ते 30 आणि 4 पर्यंत. जुजे जुदाची परीक्षा करता आणि जुदा आपणाच्या धाकट्या भावा खातीर आपणाचो जीव त्याग करूंक तयार आसा. जोसेफ टेस्ट ऑफ जुडास लॉयल्टी अँड विलिंगनेस टू सॅक्रिफाईस हिज लाईफ फॉर द सेक ऑफ हिज ब्रदर अँड फादर. बापाय खातीर आपणाचो जीवचो त्याग करूंक जुदान तयार आसचें या दुसऱ्या भागांत आमकां वाचूंक मेळटा. तिसरो भाग आनी एका अध्यायांत आमकां वाचूंक मेळटो. चॅप्टर 45 40 आणि 5 अध्याय वळ 1 ते 15 पर्यंत. जुजे आपणाची वळख आपणाच्या भावांक दिता आणि राजी संधान थंयसर जाता. जोसेफ्स रेव्हलेशन ऑफ हिज ट्रू आयडेंटिटी अँड द ऑफर ऑफ रिकन्सिलिएशन. सो जुजेन आपणाच्या भावांची परीक्षा करची हो सगळो विवर 3 वांट्यांनी आमी शिकयेत. तर आता शिकूंक आमी मुखार सरया. दुसरी वळ. म्हजो रुपयाचो गोबळो निमाण्या भावाच्या चिलांत घाल. आता हो गोबळो म्हळ्यार कितें म्हूण आमी समजून घेवचें. आता आमी ग्लास म्हणटा वा लोटो म्हणटा उदक पिवंक वापरचो तसलो. पूण आमचे मालगडे गोबळो म्हणटाले. एक गोबळो उदक हाड रे अशें वडिलांनी सांगचें तुमी आयकलां आसतलें. हांगासर कोंकणींत गोबळो म्हणा, इंग्लिशांत कप म्हणा. हिब्रू भाशेंत ह्या गोबळ्याक गेबिया म्हणा. GEBIA. पूण हो गोबळो सामान्य गोबळ्या बरी न्ही. आता आमी घरा उदक पिवंक एक ग्लास वापरता न्ही. तशेंच कांय इल्लो संभ्रम आसा जाल्यार कांय इल्लें उण उदक वा सोरो वा वायन पिवंक आसा जाल्यार ताका सोऱ्याचो ग्लास म्हूण आसा वा वायनाचो ग्लास म्हूण आसा. सो दोनी पिवन पिवंकूच वापरचे. हांगासर उदक आनी तेंय उदकच लिक्वीड द्रव्य. पूण सामान्य जावन उदक पिवच्याक एक गोबळो आसता. सोरो वा वायन पिवच्याक आनी एक गोबळो आसता. दोनी गोबळेच. तशेंच हांगा जुजेन सांगलेल्या गोबळ्याक हिब्रू भाशेंत गेबिया म्हणटात. सामान्य गोबळ्याक हिब्रू भाशेंत कॉस म्हणटात. KOS. तर हांगासर जुजेन ताच्या भावा बेजमीच्या चिलांत घालूंक सांगलेलो गोबळो सामान्य ऑर्डिनरी गोबळो न्ही. तो एक विशेष गोबळो म्हूण आमी मतीन दवरचें. हो गोबळो कित्याक वापरतले की म्हळ्यार वायनाक उदक भरसूंच्याक वापरतले. एक व्हड गात्राचो व्हड सायजीचो गोबळो उदकाक वायन भरसूंचे खातीर वा वायनाक उदक भरसूंचे खातीर ते वापरतले. कित्याक म्हळ्यार तवळच्या काळार स्ट्रॉंग वायन आसलो. त्या वायनाक इल्लें उदक भरसूंचें आसलें. कशें लोक सोऱ्याक सोडागी उदक गी भरशिता गे तशें वायनाक उदक भरसूंच्याक हो गोबळो वापरतले. आता हांगा एक विशेष गोबळो आपणाचो जुजे बेजमीच्या पोत्यान घालूंक सांगता.
इजिप्तगार चिंतले की या एका जुजेच्या गोबल्याक विशेष सकत आसा. विशेष सकत कितें म्हळ्यार जुजे हो गोबलो वापरन भविष्य सांगतालो. फुडारांत कितें घडता तें तो सांगतालो म्हणून इजिप्तगार पातयेताले. जुजे तशें करिनातलो, पूण इजिप्तगारामध्ये असलें एक चिंता आसलें की ह्या जुजेच्या गोबल्याक विशेष सकत आसा आनी त्या सक्ते मुखांतर तो फुडारांत कितें घडता तें सांगूंक तो सकता म्हूण. पळया हांगाच तें सांगलां 5व्या वळींत. त्या गोबल्यांतलें तो पियेता. हें कोणें म्हणलें? जुजेच्या कारभाऱ्यान जुजेच्या भावा लागीं म्हणलें, तुमी कित्याक तो गोबलो सोरलो? कित्याक? त्या गोबल्यांतलो तो पियेता आनी ज्योतिश्या खातीर तो वापरता. तो चिल्लरायचो गोबलो न्ही, एक विशेष सकताचो गोबलो. त्या गोबल्यांत तो पियेता मात्र न्ही, ज्योतिश्या खातीर तें तो वापरता. कोणें सांगलें उतर हें? जुजेच्या कारभाऱ्यान. म्हळ्यार जुजेच्या आस्थानांत आसले हेर इजिप्तगार अशें चिंतले की जुजे ह्या गोबल्या मुखांतर भविष्य सांगता, ज्योतिष सांगता म्हूण. मात्र न्ही मगर भोवन न्ही भयणीनो, आदल्या क्लासींत आमी समजून घेतलां जुजेन आपणाच्या भावांक जेवणाक बसयता आसतना कशें बसयल्लें? तांणी जल्मल्ल्या प्रमाणे तांकां जेवणाक बसयलें. मालगडो फस्ट, ताचे उपरांत आनी एकलो, ताचे उपरांत आनी एकलो, अशें मालगडे तावन धरून निमाण्या पर्यंत ताणें बसयल्लें. जुजे कशें कळलें हें? जुजे कळीत आसलें, कित्याक जुजे तांचो स्वभाव. पूण हांकां गुर्त नासलें की जुजे तांचो भाव म्हूण. ते चिंतात जुजेक एक विशेष सकत आसा आनी त्या सक्ते मुखांतर ताणें अशें आमकां बरयलां म्हूण. तर जुजे ज्योतिश्या खातीर हें कप्प हो गोबलो वापरिनातलो, पूण दुसरे ताच्या आस्थानांत असले इजिप्तगार सांगताले की हो ह्या गोबल्या मुखांतर ज्योतिष सांगता म्हूण. आनी त्या देखूनच हांगा तो कारभारी म्हणटा तें तसलें असलें कप्प न्ही, तो एक विशेष गोबलो जुजेन पियोंक वापरचो, तशेंच ज्योतिश्या खातीर वापरचो. भोवन न्ही भयणीनो, तो वळच्या काळार अशें ज्योतिष सांगची रीत सालतेर आसली. इजिप्तगार आनी ताचे भाऊ जुजे ज्योतिष सांगता म्हूण चिंतात जाल्यार ताका एक कारण आसा. कित्याक म्हळ्यार त्या काळाचो लोक अशें ज्योतिष सांगतालो. कशें ज्योतिष सांगतालो? प्रत्येक जावन लिक्वीड आसात पळया, ताचें मुवमेंट पळोवन. लिक्वीड म्हळ्यार द्रव्य. आतां उदक एक लिक्वीड, दूध एक लिक्वीड, सोरो एक लिक्वीड, वाईन एक लिक्वीड न्ही. हाचें चलन वलन पळोवन लोक ज्योतिष सांगतालो. एक सामान्य दस्तूर लोकांमध्ये आसली. हाका लेकोनामेन्सी म्हणटात. द्रव्याचें चलन वलन पळोवन ज्योतिष सांगच्याक लेकोनामेन्सी म्हणटात. तशेंच मनजातीच्यो थोड्यो भितरल्यो वस्तू पळोवन ज्योतिष सांगचें आसलें. ताका एक्स्टिस्पिसी म्हणटात. एक्स्टिस्पिसी प्रत्येक जावन मनजातीचें लिव्हर, आनकिटी आनी पोपीस असल्या पुऱ्या संगतींक पळोवन ज्योतिष सांगची एक रीत आसली. आतां हांवें म्हळें आदल्या काळाचो लोक ज्योतिष सांगतालो. प्रत्येक जावन 2 संगती वापरन, एक द्रव्य उदक, वायन, सोरो अशें वा तेल. दुसऱ्यान मनजातीच्यो आनकिटी, लिव्हर, पोपीस अशें भितरल्यो संगती पळोवन. आतां द्रव्य पळोवन भविष्य सांगच्यान परतून 3 वांटे आसात. खंयचे प्रते? एक हायड्रोमेन्सी म्हूण. हायड्रोमेन्सी हायड्रोमेन्सी म्हळ्यार तेलाचेर उदक वचचें. कांय एका तोपल्यान दिल्लें तेल घेताले कोण ना, ताचे वयर उदक वततालें. उदक वतुल्ल्या वेळार तें उदक कशें रावता, खंयच्या शेपार रावता तें पळोवन ज्योतिश सांगतालो.
लोक ही एक रीत. तेलाचेर उदक वचचें. दुसरें ओएलोमेन्सी, तशें म्हळ्यार उदकाचेर तेल वचचें. उदकाचेर तेल वचचें आनी तेन्ना तें तेल कशें रावता, उदक कशें रावता पळोवन ताचे वयर ज्योतिश सांगचें. तिसऱ्यान ओएनोमेन्सी म्हळ्यार उदकाचेर वायन वचचो आनी तेन्ना थंयसर कसलें एक शेप जाता, कसलो एक आकार येता, कसलें एक रूप येता तें पळोवन ज्योतिश सांगतालो. हें त्या काळार चलतेर आशिल्ले विशय आमी मतीन दवरचे. भोव न्ही भयणीनो, जुजे आपणाच्या भावांची एक परिक्षा करता. ती परिक्षा कित्याक करता म्हणून हांवें तुमकां सांगलें. ती परिक्षा करचे खातीर तो ताचो गोबळो वापरता. तो गोबळो कसलो गोबळो तें हांवें तुमकां सांगलें. ताचे उपरांत त्या काळार ज्योतिश सांगचे विविध रिती खंयचे म्हूण आमी समजून घेतल्या. आतां ह्या भावांची परिक्षा केदाळा सुरू जाता. हांगा आसा पळया तिसरी वळ. सकाळीं उजवाडतच त्या मनशांक तांच्या गाडवां सोवें धाडलें. आदल्या दिसा घट्ट जेवण केल्लें. दुसऱ्या दिसा सकाळीं जुजेन ताच्या भावांक दानी, पयशे आनी ह्या गोबळ्या सांगाता पाटी धाडलें. वाटेर कितें जाता तो कारभार येवन तांची परिक्षा करता. सो हांगा सांगले प्रमाणे सकाळीं तांची परिक्षा सुरू जाता. भोव न्ही भयणीनो, नव्या तेस्तामेंतांती सकाळीं परिक्षा सुरू जावच्याक एक उल्लेख आसा. कोणाची परिक्षा? जेजूची परिक्षा. पळया जुआंवचो वांचेल 18 अध्याय वळ 20 आनी 8. उपरांत जेजूक ते कायफसाच्या घरांतावन राज्याधिपतीच्या निवासाक व्हरून गेले. तो वळू फांतें जाल्लें. जेजूची परिक्षा वा तनकी पिलाता हुजीर जाता आनी तेन्ना थंयसर फांतें जाल्लें. पळय हांगासर हांच्या जुजेच्या भावांची परिक्षा दीस उजवाडतना सुरू जाता. फांत्यार आमी म्हणयत तशें थंय जेजूची परिक्षा फांत्यार सुरू जाल्ली वा ताची तनकी फांत्यार सुरू जाल्ली आमी पळयता. आतां पळया ते वाटेर आसात. धानी घेवन वाटेर आसात आनी तांच्या चिलान कितें आसा तांकां गोत्त ना. ते चिंतात खाली धानी आसा म्हूण. आनी तितल्यार जुजेचो कारभारी तांची पाड धरून येता आनी वाटेर तांकां रावयता. रावोन म्हणटा की तुमी सोर, म्हज्या धनयाचो गोबळो तुमी सोरला, तुमकां शिक्षा पावो. आतां हें आयकून जुजेच्या भावांक गोडगोड मारले बरें जालें. तांची जाप पळया. साहेब कसलीं उतरां तूं उलयताय? कितें कशें तूं उलयताय? तुजे सेवक केदीकच अशें करचें न्हय. पळय आमच्या चिलांनी मेळिल्लो दुडू कानान देशांतावन पाटी हाडून आयल्या. आदले पोटी आमी आयिल्ल्या आनी तेन्ना आमच्या चिलान पयशे आसले. ते आमचे पयशे न्हय. त्या देखून आमी परत्यान तो दुडू थंयतान ओडून हाडून आयल्या. आमकां घराच दवर येत आसलें पूण आमचो दुडू न्हय. पळय आमचें प्रामाणीकपण. आमी पाटी हाडून आयल्या. आनी आतां तूं म्हणटाय तुज्या धनयाचें भांगार रुपया आमी सोरला म्हणून आमकां कित्याक? पयले पोटी आमी दुडू पाटी हाडून हांगे, तर आतां आमी भांगार दुडू सोरूंक आयल्या म्हणून तूं चिंताय? तुज्या सेवका पैकी कोणाय एकल्या कडेन तो गोबळो मेळत तर ताका मरणाची शिक्षा फावो आनी आमी तुजे गुलाम जातले. ते म्हणटात कोणा लागीं गोबळो मेळटा ताका मरणाची शिक्षा फावो आनी आमी उरले सकड 10 जण तुजे सेवक जाता, तुजे गुलाम जाता. हे कोणे दिल्लें ऑफर? भावांनी दिल्लें ऑफर. पूण कारभारी कितें म्हणटा पळया. तो म्हणा लागलो बरें तुमी सांगले प्रमाणे जावं,
कोणा लागीं तो गोबलो आसा तो म्हजो गुलाम जातलो. पूण तुमी हेर सकड निरापराधी. तेय हांगा हाचे गुलाम जावन रावले जाल्यार टेस्ट जायना, टेस्ट फेल जाता. त्या देखून हो कारभारी म्हणटा कोणा लागीं गोबलो आसा पळया तो म्हजो गुलाम जातलो. म्हजो म्हळ्यार जुजेसो. पूण उरले सकड तुमी निरापराधी. आतां टेस्ट. ह्या अपराधी भावा सांगाता ताचे भाव रावतात की ना म्हणजे टेस्ट ताका करूंक जाय आसलें. त्या देखून तो म्हणटा कोणा लागीं गोबलो आसा तो गुलाम जातलो पूण उरल्यांनी तुमी वशेत. कारभारी तांणी दिल्लें ऑफर तिदविता. कितें जालें पळया. कारभाऱ्यान तांकां दिल्ल्या परिक्षेंत ते पास जाले गी फेल जाले गी म्हूण आमी पळयचे. आतां हर एकल्यांनी वेगळी वेगळी सकलां देंवन तांची चिलां उक्ती केली. मलगडे तांव निमाण्या पर्यंत तांणी सोदना केली. गोबलो बेजमेच्या चिलांत मेळ्ळो. हें पळोवन तांणी आपली वस्त्रां पिंजली. वस्त्रां पिंजली. भोवन आनी भयणीनो, वस्त्रां पिंजचेचो अर्थ कितें? आतां पळया, तांचो भाव शिरकोन पडला. ते 100% शुअर आसात की बेजमीन जावन असलें पातक करूंक ना म्हूण. पूण आतां कितें करचें? रेड हँडेड धरलां. तांकांय कळीत ना हें कशें बेजमीच्या चिलांत आयलां म्हूण. आनी तांणी येदोळूच म्हळां की एकच बेजमी मरतलो वा बेजमी गुलाम जातलो. मात्र न्ही मोगाळ भोवन आनी भयणीनो, बापायक तांणी भास दिल्ली बेजमीक आमी पाटी आपोवन हाडटले उंच म्हूण. आनी आतां ते बापायक दिल्ली भास पाळेचे आनी आतां हांगा ह्या कारभाऱ्या मुखार लजेन तकली बागायचे. कितें करचें म्हूण तांकां कळीत ना. एक कडच्यान भावाक मेळची शिक्षा आनी एक कडच्यान बापायक मेळची शिक्षा. हें चिंतून तांणी वस्त्रां पिंजली. इमोशनल डिस्ट्रेस म्हणटा. थोडे फावटी आमकां असलें एक सिच्युएशन परिस्थिती येता की आमकां कितें करचेंच म्हूण कळीत ना. थोडीं आपणाचो जिवूच काडटात आनी थोडीं आनी कितेंय करतात. गाळी येडटात, मारतात, भुरग्यांक मारतात वा आनी कितें करतात. तसली एक परिस्थिती हांगा वस्त्रां पिंजची. असलेंच घडीत हाच्या पयलें घडलेलें आसा. उत्पत्ती पुस्तक अध्याय 30:7 वोळ 30:6. जेनेसीस चॅप्टर 37 वर्स 34. जुजेचे भाव जुजेक विकून ताचो दोगलो घेवन आयिल्ले रक्तान बुडोवन. आनी बापाय लागीं म्हणटात तुज्या पुताक एका क्रूर मनजातीन ग्रास इलो म्हूण. पळय हांगासर आमी दोगलो हाडला म्हूण. तेन्ना कितें करता? जाकोबान आपले वस्तूर पिंजलें आनी गोणये वस्तूर तो न्हेसलो. आपल्या पुता पासो तूं 7 दीस ताणें रुदान केलें. जुजेच्या मरणाची खबर आयकून आनी तो रक्ताळो दोगलो हातान घेवन जाकोब आपणाचे वस्तूर पिंजता. दुसरी वाटच ताका दिसना. आनी तसलेंच एक घडीत हांगासर घडटा. वस्तूर पिंजले उपरांत कितें जाता पळया. उपरांत हरयेंतल्यान आपल्या गाडवाचेर आपलें चील घालें आनी शेराक ते पाटी आयले. कारभाऱ्याक टेस्ट करूंक जाय आसलें. बेजमीक धरचें, बेजमीक सुकीदार करचें. सुकीदार केल्ल्या वेळार हे ताचे भाव बेजमीक सोडून वेतीतगी रावतीत. पूण हे जुजेचे भाव कारभाऱ्यान दिल्ल्या परिक्षेंत पास जाले. तूं बेजमीक व्हर. ताणें काप्प सोरलें. आमी आमचे इतल्याक पाटी वेता म्हणून ते वसोंक नात.
बदलाक बेजमीस सांगाता पाटी शेराक आयले. शेराक म्हळ्यार खंय झुजेस अशी आयले. अशें कारभाऱ्यान दिल्ल्या परिक्षेंत ते पास जाले. आतां दुसरी परीक्षा झुजे ताच्या भावा मुखार दवरता. त्या परीक्षेंत ते पास जाले की नांगी म्हूण आमी मुखार पळोवंक आसा. भोव न्हू न्ही न्हू. मुखलो वांटो 14 to 17 14 तावन 17 पर्यंत भियेल्ल्या भावांची परीक्षा झुजे करता. कारभाऱ्यान एक परीक्षा केली. ह्या परीक्षेन ते पास जाले वय, पूण ते भियेल्यात, खाऊ जेल्यात. आतां खाऊ जेल्ल्या भावांक झुजे परीक्षा करता. जोसेफ टेस्ट his frightened brothers. जुदा आनी ताचे भाऊ झुजेच्या घरा फाटीं येताना तो आनिकी थंयच आसलो. झुजे थंयच राखून आसलो. ताचे मुखार ते धरणीर सरपडले. आतां धरणीर सरपडचे विशयंत आमी हाच्या पयलें आयकलां न्ही. पयलें झुजेक एक सोपान पडलें. ताची पेंडी नीट रावल्ली. उरिल्ल्यो पेंडयो ताका बागवून नमस्कार करताल्यो. आदल्या क्लासीन आमी समजून घेतलां झुजेचे भाऊ दुसरे पोवटी खाण मागून आयिल्ल्या वेळार झुजे मुखार सरपडतात. थंयसर ह्या 2 गडितांनी सरपडच्याचो संकेत आमी तुजे अधीन आसां. तूं आमचो धनी. आतां तुवें खाण दिल्यार मात्र आमी वांचता. आमकां दुसरी वाट ना. त्या देखून आमी तुका नमस्कार करता. तसल्या एका अर्थान ताणें नमस्कार केल्लो. पूण हांगासर पळया ते झुजेक पळयतच धरणीर सरपडले. हांगासर धरणीर सरपडचें पयल्या 2 गडितांनी ताका नमस्कार केल्ल्या अर्थान न्ही. थंयसर विधेयपण दाखोवन तांणी नमस्कार केल्लो जावन आसा. आतां हांगासर ते धरणीर सरपडता जाल्यार आमकां आनी कांय वाट ना. तुमचो आमचो सोडवंदार तुवेंच आमकां राखजे म्हणच्या त्या एका अर्थान. इंग्लिशांत हाका आमी डेस्परेशन म्हणटा. आमी डेस्परेशन म्हळ्यार कितें करचेंच म्हूण कळना. त्या एका परिस्थितींत ते झुजे मुखार सरपडता. झुजे ताच्या भावांची परीक्षा करता पळय. आतां झुजे म्हणालो तुमी हें कित्याक केलें? म्हजे तसलो मनीस ज्योतिशाच्या बळान घडिल्लें सगळें सोदून काडूंक शकता म्हूण तुमी नेन आसल्यात? न्ही, तुमी खाण मागून आयल्यात. तुमकां हांवें खाण दिलें. ते पावनांतल्याक तुमी म्हजो गोबलो सोरून व्हेला. कित्याक तुमी अशें केलें? आनी कितें तुमी सोर्न भाग्यवंत बुदवंत म्हूण चिंतल्यात गे? तुमी केल्ली ही संगत हांवें ज्योतिशान सोदून काडली. पूण ताणें ज्योतिशान सोदून काडली गे? न्ही, ताणेंच प्लॅन केल्लें तांची परीक्षा करचे खातीर. पूण हो तांकां बेश्टायता आनी म्हणटा की ज्योतिशान हांवें सोदून काडलां. कित्याक तो तशें म्हणटा? कित्याक म्हळ्यार ताच्या भावांक येदडूच कळीत जाल्लें की हो ज्योतिशान ताका सर्व संगती कळटात म्हूण. पूण हांवें तुमकां सांगलें झुजे ज्योतिश वापरनातलो. पूण लोक तशें सांगतालो आनी ह्या झुजेच्या भावांकी तशें समजल्लें. कित्याक म्हळ्यार आदले पोटी जेवणाक बसतना तांकां तांच्या जल्माच्या वर्सा लेखार ताणें तांकां बसयलें. सो तांकां दुबाव आसलो झुजे वयर हाका ज्योतिश कळीत आसा म्हूण तें तांकां प्रूव जालें. आतां तीच तांची अस्कत काय वापरन झुजे म्हणटा म्हाका ज्योतिश गोत्त आसा आनी ह्या ज्योतिशा मुखांत्र हांवें सगळें सोदून काडलां म्हूण. आतां पळया सकड भाऊ समस्यांत शिरकल्यात 11 जण. जुदा ह्या संदर्भार परत्यान मुखेलपण घेता.
कष्टांत आसच्या आपणाच्या भावा पाडतीन तो उलयता आनी म्हणटा, सायबा आमी तुका कितें सांगू, कशें आमी तुजे कडेन तर्क करचें, आमी निरपराधी म्हणून कशें दाखोवचें न्ही गी. लजेन आमी गोमटी पोंदा घालीची सोडून दुसरी कांय वाट ना, आमी कशें उलोवचें. तुवें आमकां रेड हँडेड धरलां, तुजे कडेन तर्क करूंक उलोवंक आमकां दुसरी वाट ना. देवान तुज्या सेवकांचो अपराध दाखोवन दिला. थंयसर जुसे म्हणटा, हांवें ज्योतिश वापरन तुमकां धरलां म्हूण. पूण हांगा जुजे म्हणटा, देवान तुज्या सेवकांचो अपराध दाखोवन दिला म्हूण. कोणा कडेन तो गोबळो मेळ्ळा तो मात्र न्ही, आमी सक्कड तुजे गुलाम. म्हळ्यार थंयसर कारभाऱ्यान म्हणलें, कोणा लागीं गोबळो मेळटा तो गुलाम जातलो, उरले फ्री, तुमी फाटीं वचचेत. पूण हांगा जुदा म्हणटा, गोबळो मेळिल्लो आनी ताचे सांगता आमी हांगासर तुजे गुलाम जाता. आतां जुजेक जायत म्हूण येत आसलें, कित्याक ताका फ्री कामाचे जण मेळटात, 11 जण न्ही गी. तांचे वरना ताका जाय जाल्लें काम करोवेत. पूण जुजेचो उद्देश तांकां गुलाम करचे न्ही, भाकार तांची परिक्षा करची. त्या देखून जुजे म्हणटा पळया, ना तशें हांव बिलकूल करचो ना. जाचे कडेन तो गोबळो मेळ्ळा तो मात्र म्हजो गुलाम जातलो. तुमी हेरांनी तुमच्या बापायसरशी शाबेत फाटीं वचचेत. सो हांगासर जुदा 3 विशय जुजे मुखार दवरता. एक, तांणी चूक केल्या म्हूण तो सांगता, निजा की तांणी चूक करूं ना, पूण ते आतां रेड हँडेड शिरकोन पडल्यात देखून आपणाची चूक ते वळखून घेतात. दुसऱ्यान, हें सकड घडलां देवाच्या एका जजमेंटा प्रमाणे. देवान तुज्या सेवकाचो अपराध दाखोवन दिला म्हणटा, देवान आमची झडती केल्या म्हूण. आनी तिसऱ्यान तो म्हणटा, सुकोन पडिल्लो भाव मात्र न्ही, ताचे सांगता आमी सकड गुलाम जाता म्हूण. सुरवेर ताणें म्हणलें, जो कोण शिरकोन पडटा ताका जिवेशी मारी घे म्हूण. कोणा लागीं? कारभाऱ्या लागीं. आतां एक नवें ऑफर तो करता, न्ही मात्र शिरकोन पडिल्लो भाव, बदलाक आमी सकड 11 जण तुजे गुलाम जाता म्हूण. आमी सकड गुलाम जाता म्हणून जुदान थंयसर त्या कारभाऱ्याक सांगलें, पूण कारभाऱ्यान तें रिजेक्ट केलें. तेंच ऑफर आतां तो जुजेकी करता, जुजय ते रिजेक्ट करता. जुजेन तशें ताच्या कारभाऱ्यान रिजेक्ट केल्लें ताच्या भावांक टेस्ट करचे खातीर. जुजे कित्या तांचे ऑफर रिजेक्ट करता? येदळूच हांवें तुमकां सांगलेले प्रमाणे तांचो भावांचो मोग, एकामेकाक तांणी दाखोवची बद्धता, लॉयल्टी, ताका परिक्षा करूंक जाय आसली. त्या देखून तें ऑफर तो रिजेक्ट करता. मुकलो आनी निमाणो वांटो 18 तावन 30 आनी 4 पर्यंत. जेनेसीस चॅप्टर 44 वर्सेस 18 to 34 जुदा सॅक्रिफीस करूंक मुखार सरता. जुडास ऑफर ऑफ सॅक्रिफायस, आपणाच्या भावा खातीर ताचो त्याग करूंक तो मुखार सरता. हो विशय आमी हांगासर पळोवया. जुदा जुजे लागीं प्रायवेट जावन उलोवंक आशेता. कितें उलयता तो तें आमकां हांगासर वाचूंक मेळटा. जुदा जुजे लागीं सरलो आनी म्हणालो,
झुजेक लागीं सरलो आनी म्हणालो, म्हज्या धन्या, दये करून तुजे लागीं उलोवंक म्हाका सोड. म्हजेर रागार जायनाका, कित्याक तूं फाराव्याक समासम. पळया, जुदा परत्यान एक पोटी कुटुंबाचें मुखेलपण घेता आनी एक भाशण सुरू करता. उत्पत्ती पुस्तकांत आसचें एक लांब भाशण म्हळ्यार हें लॉंगेस्ट स्पीच इन जेनेसिस. आनी तो तें भाशण सुरू करता आसतना वा ताची मनवी जुजे मुखार दवरता आसतना जुजेक तो गौरव दिता, ताचें स्थान तो वळखून घेता. पण हांगासर आमी ही एक लिसांव शिकूंक जाय. हेरां लागीं उलयता आसतना, हेरां संगी आमची एक मनवी दवरता आसतना तो कोण, ती कोण, तांचें स्थानमान कितें हें आमी वळखून घेवचें. पळया, जेजून जाल्यार मागणें शिकयता आसतना कशें शिकयलां? आमचे बापा सर्गींच्या. पळया, तो कोण, तो खंय आसा म्हणजे जेजू थंयसर आमकां फस्ट शिकोवन दिता. आमचे मागणें, आमची मनवी दुसऱ्या लागीं उलयता आसतना हो विशय आमी मोतीन दवरूंक जाय. तशेंच हांगा जुदा जुजेचें स्थानमान वळखून घेता. उपरांत तो म्हणटा, पळया, धन्या, आमकां तुज्या सेवकांक तुवें विचारलें. तुमकां बापूय आनी भाव आसात? आमी जाप दिली, आमकां एक म्हातारो बापूय आसा आनी ताका आपले उतर प्रायर जल्मल्लो आमचो एक निमाणो भाव आसा. ह्या चेरक्याचो काशा भाव मेला आनी ताच्या आवयच्या भुरग्यां पैकी तो एकलो मात्र आतां जिवंत आसा. ताच्या बापायक तो भोव मोगासो. पळया, आतां जुजेक आदले पोटी ते फस्ट टायम आयिल्ल्या वेळार कितें सकट घडल्लें तें मोतीक हाडटा आनी तो बापायचें ट्रम्प कार्ड वापरून सुटका मेळटा की म्हणून प्रयत्न करता. उतर प्रायसो एक बापूय आसा हाचे विशीं जुजेन आदले पोटी विचारलें. त्या देखून एटलिस्ट त्या उतर प्रायच्या बापायक चिंतून तरी जुजे आतां तांकां सुटका दीत कोण ना म्हूण तो चिंता आनी एक मनवी जुजे मुखार दवरता. हांगासर तो म्हणटा, पळया, म्हज्या बापायक एक बायल आसली आनी त्या बायले मुखांतर 2 भुरगे जल्मले आनी एकलो येदळूच मेला. पळय, ताणें हांगासर सांगलें, ह्या चेरकेचो काश भाव मेला. ह्या चेरकेचो म्हळ्यार बेजमीचो. सो बेजमी आनी जुजे एका बायलेचे भुरगे. जुजे येदळूच मेला आनी आतां हो बेजमी मात्र उरला. ताच्या बापायक जुजे मोगासो आसलो आनी त्या उपरांत बेजमी ताचो मोगासो जाला. आतां बेजमीक आमी आपूण ओरिजिन्स म्हूण तो म्हणटा. वोळ 20:1 तुवें तुज्या सेवकांक सांगलें, ताका म्हज्याच दोळ्यांनी हांवें पळोवचे खातीर म्हजे सरशीं ताका हाडा. बेजमीक पळोवचे खातीर तुजे सरशीं हाडिजे म्हणून तुवेंच सांगलें. आमी तुका जाप दिली, आपल्या बापायक सोडून येवंक ताका जायना. ताका ताणें सोडून आयल्यार ताचो बापूय मरतलो. पूण तुवें तुज्या सेवकांक सांगलें, तुमचो भाव तुमचे सुवें आयिल्ल्या शिवाय म्हजे दिश्टीक तुमी पडोवंक नजो. आमी आमच्या बापाय सरशीं फाटीं गेल्या आनी तुवें सांगलें तें सगळें आमी ताका सांगलें. तुमी फाटीं बसा आनी इल्ली दाणी मोलाक हाडा म्हणून ताणें आमकां सांगलें तेन्ना आमी ताका म्हळें, आमच्यान वचोवंक जायना. आमचो निमाणो भाव आमचे सुवें आयल्यार आमी वेतांव. कित्याक
आमचो निमाण भाव आमचे सवे आयल्या शिवाय ताचे मुखार वचोंक आमकां सोडचे नात. ताचे मुखार म्हळ्यार जुजे मुखार. आमच्या बापायन आमकां सांगलें, म्हजे बायलेन म्हाका 2 पूत दिले म्हूण तुमी जाणात. एकलो म्हाका सांडून गेला आनी हांवें म्हळें क्रूर मनजातीन ताका पापसिलो जावयेत. पळयात, जुदा सगळी काणी जुजेक सांगता आनी जुदा म्हणटा की आळे म्हज्या बापायनच आमकां सांगलेलें आसा ताच्या एका बायलेक 2 जण पूत आसले आनी मालगड्या पुताक म्हळ्यार जुजेक मालगडो पूत येदळूच मरोन गेला. आनी तेदना हांवें म्हणलें म्हळ्यार बापायक म्हणलें, तो मेला पिडेन न्हय, बगाड क्रूर मनजातीन ताका पापसिलो जावयेत. पळय, दुसरे पोवटी जुदा जुजेक सांगता की तूं मेलाय म्हूण. ताका पाप एक्चुअली काणी कितें म्हूण कळीत ना, हो जुजे म्हूण ताका कळीत ना, त्या देखून तो म्हणटा तो मेला म्हूण. तो गेल्या उपरांत ताचेर हांवें एक दिश्ट सयत घालूंक ना. हें कोणें म्हणचें? जाकोबान जुदाक म्हणलें उतर. आतां हाकाय तुमी व्हरतात. ताका कितेंय घडत जाल्यार खंतीन भरलेली पिक्या केसांची म्हजी तकली पातळाक तुमी धाडतल्यात. हांव आतां म्हज्या बापाय सरशीं फाटीं वचोन जाल्यार आनी चेडो आमचे सवे नातल्यार बापूय आनी पूत एकाच काळजाचे देखून चेडो आमचे सवे ना म्हूण पळयतच तो मरतलो आनी आमच्या बापायची खंतीन भरलेली पिक्या केसांची तकली पातळाक धाडूंक आमी कारण जातले. पूण हांव त्या चेड्याच्या जिवाक जामीन रावला. हांवें म्हळां ताका हांव तुजेशी फाटीं हाडिना जायन जाल्यार म्हज्या बापाय मुखार हांव सदांच गुन्यांवकार जातलो. ह्या चेड्या बदलाक म्हाका तुज्या सेवकाक तुजो गुलाम जावन रावोंक सोड आनी तो आपल्या भावा सवें फाटीं वचूं दी. ताका हांगा सोडून म्हज्या बापाय सरशीं हांव कशें फाटीं वचूं? म्हज्या बापायचेर येवची ती क्यास्त पळोवंक हांव सोगसो ना. भोव न्ही भयणीनो, ह्या एका भाशणांत बापोय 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 म्हणलो शब्द सुमार 14 पोटी आयला, 14 टायम्स. आनी हांवें म्हळें उत्पत्ती पुस्तकांतलें लांब भाशण हें म्हूण. आतां हांगासर जुदा जुजेक सगळी काणी विभरसून सांगता. आतां हांगा म्हणटा पळया तो, जाकोबाच्या बायलां पैकी जुदा पयलेंच्या बायलेचो, जुजे आनी बेजमी दुसऱ्या बायलेचे. हक्कान जुदा अधिकारार आसचे आसलो, पूण तो म्हणटा म्हज्या बापायक म्हज्या चाकी सडीत मोग जुजेचेर आनी बेजमीचेर, ते एकाच काळजाचे. जुजे येदोळूच मेला, मालगडो येदोळूच मेला, आतां उरलो बेजमी मात्र. आनी बेजमीक पळयनासतना म्हजो बापूय वांचचो ना आनी हांवें ताका भास दिल्या की हांव ताच्या जिवाक जबाबदार रावतां, हांव ताका फाटीं हाडटां म्हूण. त्या देखून दयकर हांव जाल्यार हांगासर गुलाम रावतां, बेजमीक म्हज्या उरल्या भावां सांगता धाड म्हूण. पळय मगळ भोव न्ही भयणीनो, हांगासर भावा वयर आसचो मोग, तो ताच्याच आवयचो पूत न्हय. जुदा एका बायलेचो, बेजमी आनी एका बायलेचो जाल्यारय जुदात थंय आतां जाल्लें परिवर्तन पळया. ह्याच पुस्तकांत आनी 2 भावां विशीं आमी आयकता.
कोणते? आबेल आणि काईन. आबेलाची काणीक देवाक स्वीकार जाल्ले वेळार काईन आबेलाचे रागार जळटा आणि अकरे कितें करता? ताका जिवेशी मारता मोसरा वरवीं. पूण हांगासर पळया, एकलो भाव आनी एका भावा खातीर जीव दिवंक तयार आसा. समजलें गे तुमकां? एका भावा खातीर आनी एकलो भाव जीव दिवंक तयार आसा. भोव न्हू भयणीनो, पवित्र पुस्तकांत एकल्याच्या बदलाक आनी एकल्यान त्याग करूंक मेळचें पयलें निदर्शन हें. फर्स्ट एक्झाम्पल ऑफ सबस्टिट्यूशन सॅक्रिफायस. बेजमीक शिक्षा जायची आसली, पूण हांगा जुदा म्हणटा बेजमीक शिक्षा दिनाका दये करून, ताची शिक्षा हांव सोंसता. पळया, बेजमी खातीर आपणाचो जीव रिस्केर घालूंक जुदा तयार जाता आनी अशें एकल्याच्या जाग्यार आनी एकल्यान मरोंक वेचाक पयलें निदर्शन पवित्र पुस्तकांत हांगासर आमकां मेळटा. जुदा तें जाल्ली बदलावन आमकां हांगासर स्पश्ट दिसून येता. मात्र न्ही मोगाळ भोवन भयणीनो, ह्याच जुदाच्या कुळयेंतावन जल्मून आयिल्लो जेजू. जेजूय ताचे खातीर न्ही, ताच्या लोकां खातीर आपणाचो जीव दिता. सो जेजूची सावळी वा जेजून केल्ल्या त्या सॅक्रिफिसाची सावळी हांगासर जुदातें आमकां पळोवंक मेळटा. बाबावा मदें भयणी मदें कसले रितीचो मोग त्याग आसूंक जाय म्हणून आमी हांगासर शिकयता. जायते फावटी क्षुल्लक कारणां खातीर आमच्या कुटुंबांत झगडें, मारापार, कोर्ट, केस, पोलीस अशें अशांती बिगडायता. कुटुंबां एकवटान जिवच्याकी कुटुंबां फासळटात. हांगासर ह्या जुदाचें एक आदर्श आमी मोतीन दवरूंक जाय. आपणाच्या भावा खातीर तो त्याग करूंक तयार आसा. आपणाच्या भावा खातीर आपणाचें सुख, आपणाची आस्त, आपणाची ग्रेस्तकाय सकड त्याग करूंक जुदा तयार आसा. अशें दुसऱ्या खातीर आपणाच्याच जिवाचें बलिदान भेटिल्ल्या जेजूची एक सावळी हांगासर जुदातें आमकां पळोवंक मेळटा. कितल्या अपुरबायेचें लिसांव पळया म्हाका भोवन आनी भयणीनो. अखेरेक आनी एक लिसांव तुमचे मुखार प्रस्तुत करून ही क्लास हांव आखेर करता. जाकोबाचे पूत दुसरे फावटी इजिप्ताक आयल्यात. कित्या खातीर? खाणा खातीर. गांवांत दुकोळ पडला. एक फावटी हाडिल्ली दाणी मुग्दल्या, दुसरे फावटी दाणी घेवंक ते थंयसर आयल्या. आनी जुजेन कितें केल्लें? दाणी दास्तान करून दवरलेले. गांवांत सवकासाय आसतना, गांवांत बरें बेळें जाल्ल्या वेळार जुजेन कितें केलें? दास्तान करून दवरलें. आनी आतां कश्टांच्या वेळार, दुकोळाच्या वेळार न्हय मात्र ताका तें पावलें, हेरांकी दिवंक ताका साध्य जालें. काण्णांतलो काण आसल्या सरशी वचून आपणाचो जीव वांचयता. भोव न्हू भयणीनो, हातूंत आमच्या जिविताक एक लिसांव आमी शिकोवंक आसा. केदना आमचे थंय संपत्ती आसा, केदना आमचे थंय ग्रेस्तकाय आसा, केदना आमचे थंय वेळ आसा, केदना आमचे थंय तांक आसा, केदना आमचे थंय तालंत आसात, तेदना ताचो भरपूर फायदो आमी जोडिचे. भरपूर फायदो आमी जोडिचे. त्या बदलाक तो वेळ
ती घडी आमी वेस्ट केली जाल्यार उपरांत आमकां ती मेळना. कन्नडांत एक सांगणी आसा, मिंची होद कालಕ್ಕೆ चिंतिಸಿ ಫಲವಿಲ್ಲ. न्ही केन्ना अवकाश मेळटा त्या अवकाशाचो भरपूर फायदो आमी जोडिजे. मुन्यांच्या पुस्तकांत एक सांगणी आसा. मुन्यांच्या पुस्तकांत बुक ऑफ प्रॉवर्ब्स 6th chapter verse 6 to 8. आळशा मुये सरशी वस, तिची साल पळे आणि जाणवाय शिक. तिका फुडारी, अधिकारी वा अधिपती नांत, तरी ती गिमांत खाण एकठांय करता, लुणेच्या वेळार वरो जोमो करता. आळशा कितलो वेळ तू न्हिदताय, तू न्हिदेंतलो केन्ना उठताय. पळय मग भोव न्ही बडिनो, मुन्यांचें पुस्तक एका मूय येतावन शिकोवंक आमकां सांगता. आनी ही मूय पळया, तिका जाणवाय ना, तिका इस्कॉल ना, तिका अधिकारी नांत, अधिपती नांत, फुडारी नांत, सांगून दिवचे कोणी नांत. जाल्यार ही मूय कितें करता पळया, गिमांत खाण एकठांय करता, लुणेच्या वेळार वरो जोमो करता. आनी उपरांत पावशिल्ल्या दिसांनी खाण नातल्या वेळार तिका खाण आसा. पळया, एका मूय येतावन आमी शिकजे जाल्लें लिसांव. हेंच प्रिंसिपल मुगाळ भोव न्ही बडिनो, हें तत्व आमच्या आत्मीक जिविताक आमी लागू करचें जाल्यार हे बायबल क्लासी मुखांतर जायती जाणवाय आमकां मेळटा, फुंक्याक मेळटा. एक क्लास तयार करचे जाल्यार थोडे दीस जायती वरां खर्चिचे पडटात. थंय हांगा 4-5 बूक वाचिचे पडटात, नियाळ करचे पडटा. होय गी, पूण आयकतल्याक केवल 1 घंटो गी, मुकाल घंटो गी दिल्यार जालें. हप्त्यांत चड म्हळ्यार 2 घंटे, एका क्लासीचो 1 घंटो. आतां आमी शिकलें जाल्यार, आतां आमी आयकलें जाल्यार, आतां आमी बायबल वाचलो जाल्यार, आतां आमची जाणवाय दोडती केली जाल्यार उपरांत तें देवाचें उतर आमकां वाचूंक, तें आमच्या जिवितांत पाळूंक, कश्टाच्या संदर्भार त्या देवाच्या उतरांत जाणवाय जोडूंक, जिविताक उजवाड जोडूंक सुलभ जाता. त्या देखून मुखार भोव न्ही बडिनो, हो मेळिल्लो अवकाश तुमी होगडाय नाकात. कितल्या मापान जाता तितल्या मापान ह्या बायबल क्लासीचो तुमी भरपूर फायदो जोडा. मात्र न्ही हेरांकी दिया, हेरांकी ताचे भशेन सांगा, तांकांय बरें जावं दी, तांकांय हो वेळ मेळोवन दी. हें बरेंपण ती जोडून घेवन दी. आतां हांव तरणाटो, आतां म्हाका काम आसा, उपरांत शिकया, उपरांत करया, माथेरा प्रायर वाचया, माथेरा प्रायर बरी जिणी जिवया, आतां इल्लें गम्मत करया. तो वेळ येतलो म्हूण कोणाक कळीत आसा? ती वेळ घडी आमकां राखून रावल्या गे, सट्ट करून आमी गेल्या जाल्यार. त्या देखून मुखार भोव न्ही बडिनो, झुजेती आसली ही एक दूरदृश्टी, फोरसाइटेडनेस आमचे थंय रुता करया, आमचे थंय रुता करया. मुन्यांच्या पुस्तकांत सांगले प्रमाणे मुयांतावन शिकया. आमची आळसाय, आमची न्हीद, आमचें शेळेपण सोडून सोडया. चुरूक जावया, चुरूक जावया. मेळच्या अवकाशाचो भरपूर फायदो आमी उठोवया. आनी अशें आत्मीक रितीन, भौतीक रितीन, आर्थीक रितीन, समाजीक रितीन कितलें बरेंपण आमकां जोडूंक जाता तितलें बरेंपण आमी जोडून घेवया. हो एक उलो तुमकां दिवन आयची क्लास हांव आखेर करता. प्रत्येक जावन ह्या क्लासींत झुजेच्या भावांची परीक्षा चलता. फर्स्ट परीक्षा कारभाऱ्या मुखांतर ती चलता. दुसरी परीक्षा झुजेच ती कंडक्ट करता. आनी अखेरेक जुदा कुटुंबाचें मुखेलपण घेवन
एक लांब भाशान झुजे मुखार करता आनी सगळ्या कुटुंबा खातीर, बापाय खातीर, भावा बेचमी खातीर आनी ताच्या उरल्या भावां खातीर आपणाचो जीव त्याग करूंक जुदा मुखार सरता. आनी एकल्या खातीर आपणाचो जीव त्याग करचें एक पयलें निदर्शन बायबलांतलें हें. आनी अशें जेजूची एक सावळी ह्या जुदांतय आमकां पळोवंक मेळटा. इतल्यार उत्पत्ती पुस्तकाचो 40 आनी 4 अध्याय आमी शिकोवन मुकदिलो. मुखल्या क्लासीक येतना 40 आनी 5 45th चॅप्टर तुमी वाचून येवचे. थंयसर जुजे आपल्या भावांक आपली वळख करून दिवचें आमी पळयता. भावन आनी भयणीनो, जायत्यांनी तुमची शाबासकी उत्तेजनाची उतरां म्हाका धाडून दिल्यांत. तुमकां सुमेस्तांक देव बरें करूं. हे मिस हांव बायबल शिकचें मुखारसून व्हरूंक तोचो देव आमकां सुमेस्तांक फावो करूं. तुमी मात्र शिकचें न्ही, हांवूय शिकतें आसा. त्या देखून दोगांय आमी सांगाता शिकया. ही बायबल क्लास कार्मेल बायबल क्लास ह्या नांवाच्या यूट्यूब चॅनलार आसा. थंयसर तुमी पळया. कित्याक म्हळ्यार थंय हांव टेक्स्ट घालतां, उतरां थंयसर घालतां, थोडे फावटी पिंतुरां घालतां. केवल ऑडियो आयकल्यार हें तुमकां मेळना, पळयल्यार सडीत मापान तें तुमकां फायद्याचें जाता. त्या व्हिडियोकू थंयसर एक लायक बटन आसा, तें क्लिक करा. मात न्ही तुमचे कमेंट्स आसल्यार थंयसर बरया. तुमी बायबल वाचतना तुमकां कितें जर नवी जाणवाय मेळ्ळी जाल्यार थंयसर तुमी ती बरया. आनी दया करून हो व्हिडियो हेरांक धाडा. तुमकां मेळिल्लें बरेंपण हेरांकय मेळों दी. त्या देखून फुंक्याक मेळ्ळां फुंक्याक दिया, दया करून हेरांक दिया. तशेंच ह्या बायबल क्लास विशयींत तुमकां कांय तरी सांगूंक आसा जाल्यार टेक्स्ट करून वा व्हिडियो धाडन वा ऑडियो धाडन तुमी आमकां सांगेत. वॉट्सअप नंबर आसा 9481263229 9481263229 ह्या नंबराक तुमी धाडयेत. वा carmelbibleclass@gmail.com ही ईमेल आयडी आसा, ताकाय तुमी कळोवयेत. सोंसणिकायेन ह्या क्लासीन भाग घेतलेल्या तुमकां सुमेस्तांक देव बरें करूं म्हणटा. मुखल्या क्लासींत परत्यान सांगाता मेळ्ळ्या. येताना होमवर्क करून येवंक जाय. 40 आनी 5 अध्याय वाचून येवंक जाय. मोग असो, परत मेळया. देव बरें करूं.